ऑफिशियलीस कोस्ता ऑलराउंड दिसता तुमकां दाखोवपाक सोदता हांव हाली सुंगटां सुकयलो सुंगटां केश करून भरता आनीक ती मुगेली पायली ही पायली 600 रुपये आनी आतां आमगे आतां ही सुंगटां आतांची आतां येते जर गती आतां कालती जर गती सुंगट जायच पडटलें ही आमगे पावस केन्ना आमची हांव म्हजी आतां आमी कितू 4 वर्सां जालीं मूस केल्या पावसा केन्ना सुंगट पडना आसलें तुमच्या मागण्यांनी देवा मागण्यांनी म्हाका सुंगट जायत पडलां आनी ती हांवें सुकयलें आनी इकलेंय बी ती इकलें आनी आतां हांव केश करून ती पायली भरता तें तुमकां दाखयता आनी सुंगटां चोय केसो सुंगट ती सारकी मोठी सुंगटां आनीक सुकयलें बरी ही आतां ही सुंगटां आनी सुंगटां हाय पूण ही 4 किलो म्हाका यूकेसान ऑर्डर येयल्या आनी यूकेस तेका लागून हांव 4 किलो वेट करून भरता कितू पायल जाता त्यो मागीर तुमकां कळटल्यो म्हणजे सद्या हांव 4 पायल भरता आनीक केश करून भरता ती चोय मातशें चिड्डीता ही केन्ना कोण एश करून चिड्डिना कोण पूण वेट करपा लागून हांव ही पोतयां घालता वेट करपा लागून ही आतां एक पायली 600 रुपये आनी सारकी फ्रेश आनी प्लास्टिकाची घालता ही भायर दिसपडटा वता प्लास्टीक आयलो आहा प्लास्टिकाची आमी रस्त्यार बिस्त्यार कांय नाही आनी प्लास्टिकाची लोकां हात तें बरें सा फ्रेश बरें खावपा जाय मुगे फ्रेश सगळें नुस्त्याकूय फ्रेश आळो तेसो नुस्तें तुका टायमार येयल्यार आळो तेसो मेळटलें लेट दुसरे दिसा येयल्यार तें तुमकां जेवातूय मेळटलें तेका लागून मुगे नुस्तें हातलें जाल्यार फ्रेश नुस्तें हाय आळो तेसलें एसो नुस्तें कोण व्हिडियो काडना एसो नुस्त्याचो सुंगटांचो कोण व्हिडियो काडना लोकांक म्हाका जाय मुगे सासमाय सांग मुगे सासमाय म्हणटा तूं व्हिडियो कित्याक काडा व्हिडियो काडल्यार तुका नुस्तें पडपाक ना पूण हांव सासमायके करून मातशें ते सांगनासा तेड करून हांव व्हिडियो काडटा पूण कितें जाता तेगे चेड व्हडलो चेड मुगे व्हिडियो चोयता तो काट तो सासमाय दाखयता चोय तुगे जावं केसो तुगे व्हिडियो घालता मागीर ती म्हाका एसो लॅक्चर दिता चेडू आनी चोड दिता चेडू कितें करता आतां मुगे व्हडले बेबी लागून हांव व्हिडियो काडटा आनी मुगे बेबी गेले व्हिडियो जायते लोक चोयताय आनीक हांसताय आनी थोड्यांकूय त्रास जाताय पूण ते भाशेन मुगे तेसो मुगे नुस्त्याचे तेगे जायते भाशेन व्हिडियो आहाय पूण मुगे नुस्त्याचे अशें मुगे व्हिडियो चोयत रावाय फ्रेश नुस्तें मेळटलें हांव थोडे आहा ते म्हण हांव व्हिडियो काडना पूण आतां हो आतां हें केलां हालीं सुकयलो सुंगटां